दिवचल मुखेल रस्त्यार छत्रपती शिवाजी सर्कलाकडली सिग्नलां बंद पडल्यात। येरादारेंत लोकांक भोव आडखळी येतात। स्कुलाच्या भुरग्यांक रस्तो क्रॉसिंगेंत आडमेळी येतात। कितलेशेच अपघातय जाल्यात खंय, पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कलाकडली सिग्नलां एका म्हयन्या परस चड काळ जाले कार्यरत नात। ह्या रस्त्यान प्रवास करप्यांक सिग्नलां नाशिल्ल्यान अपघातांचो भंय पडला। लागसरच्या स्कुलांक हे सिग्नल बंद पडिल्ल्यान अडचणींक तोंड दिवचें पडटा। संबंधीत खात्यान अजून मेरेन हाचेर कांयच दखल घेवंक नाशिल्ल्याचे थळाव्यांनी स्पश्ट केले। आयज आमी हांगा चांदोली हायस्कूल शिवाजी महाराज पुतळ्याकडे आसा आमी आयज गेली एक 20-22 दीस जाले हांगाची सिग्नल आसा ती बंद आसा आनी बंद असल्या कारणान हांगा जो अडथळो निर्माण जाला वाहतूक जी भरमसाठ वाहतूक चारू रस्त्यांनी तेजेर नियंत्रणूच ना की केन्ना हांगा एक्सिडंट जावंक शकता। हेजेर गंभीर्यान विचार जावपाक जाय आनी हांगा सकाळची 8:30-9 मेरेन हायस्कुलाची भुरग्यांची गर्दी आसता, मागीर दनपारां भुरग्यांची गर्दी आसता, तेन्ना बेगीनचे बेगीन हे जे हांगा सिग्नल आसा ते चालू करचे अशी आमी मागणी करतात। हे सिग्नल आता 2 महिने तरी जाले आसतात हे बंद आसा। हे सिग्नल बंद असल्या कारणान हांगासर खूप लोकांक त्रास जाता। अशे त्रास जाता की जे आतांचे ते भुरगे जे कोण नवे आसा आनी पोरणे आसा हे आपणाक जाय पळय तशें ते हे करता। हेजें कारण कितें तर हांगा ट्रॅफिक पुलीस आसले जाता ना, एक जालें, आनी लोकांक शिस्त ना, दुसरें जालें। आनी शिस्त नासल्या कारणान हांगा लोक कशे गाडयो काडटा। आतां कशाचे कशे सिग्नल जेन्ना आसलेले त्या वेळाचेर वचूंक सारके लोक वेवस्थीत वयताले। आतां कोण कशें ना, आतां जाय तो तुका रस्तो खंयच्यान येता वयर एक तो आमचो म्हापशाच्यान आमचो बिचोली बाजारान वचपाक जो रस्तो पळय आसा तो एक रस्तो जालो। दुसरो फोंडेच्यान म्हणजे त्या बस स्टँडा वचून जो रस्तो येता तो जालो। आनी तिसरो मार्केटांच्यान असो लोक खंय वयता तें कळना, पण कोणाक कोण रावना। अशे एक्सिडेंट बी जाले? अशे एक्सिडेंट 2-4 फावटी तरी जाले। म्हाका खुद्द म्हाकाचेच गाडयेर गाडी मारली। तो विचारता तुका दिसना कितें रे म्हणून, आनी ताका ना दिसना कितें सिग्नल ना, तुकाय दिसना म्हाकाय दिसना। तुमची मागणी कितें आसा? म्हाजी मागणी अशी आसा की तुमी सरकारान कोण कन्सल्टींग कोण आहा त्या डिपार्टमेंटान ती आमचे सिग्नल बेगीनचे बेगीन बरें करचे आनी लोकांचे त्रास हे काडचे। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख।